लाईक सबस्क्राईब अँड गेट नोटिफाईड. दोन तीन दिसां पयलीं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स झालो तुमच्या वांगडा उलयलो रिगार्डिंग इलिगल हिल कटिंग आनी रिगार्डिंग इलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी फॉल्सिफिकेशन ऑफ डॉक्युमेंट्स फ्रॉड डॉक्युमेंट्स प्रेजेंट करून हाऊस नंबर घेतला तेजेर. आतां तें क्लॅरिफाय करता हांव, कारण हो मनीस असो दाखोवन दिता की आपूण जगाचो सगळ्यांत व्हडलो तत्वज्ञानी आनी बाकी सगळे आसा ते मूर्ख. हें ताका दाखोवपाक जाय की तेजें तेजें खंय चुकता आनी तो कोण. जशें आतां नारायणान सांगलां की तो कोणूच न्हू, तो खंयच्याच पदाचेर केन्नाच ना. एनडीटी आतां तो 2 फावटी 3 फावटी कम्युनिटीचो प्रेजिडेंट जाल्लो, पण आयज तेजेर परिस्थिती अशी येयल्या की ताका जनरल बॉडीन येवपाक सुद्दां गरज ना, कारण जी कर्मां केल्या पळय ती सगळीं उघड जाल्लीं आसात. ताका जर गट्स आसा हांव चॅलेंज करतां, ताका जर गट्स आसात आमी जनरल बॉडीक नोटीस काडटा, तेन्ना तेणी जनरल बॉडीक येवचो आनी आपलें सगळें प्लेस करचें. आनी आमी कितें चुकयलां जावं आतांच्या कमिटीन कितें चूक केलां जाल्यार तेणी थंय दाखोवचें, ही तेची लायकी. गेले फावट तो लोकांच्या ज्या एप्लिकेशनांनी चुको काडटा त्यो हांव आतां दाखोवन दिता. हाऊस बॅरिंग नंबर 278/114 इन द नेम ऑफ माय आवर मदर मिस्टर इरप्पा शिवप्पा दोडम. तूं कोणाचो पुत्तर? तू दुसऱ्यांक भायलें म्हणटा म्हणून तूं खंयचो रे? Watch on Herald TV.